कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलच्या वीक्षकांक नमस्कार. खबरी सांगता हरीश नाईक. कोंकण मराठा व्हॉलीबॉल लीग स्पर्धा 2025 कारवार. कोंकण मराठा व्हॉलीबॉल लीग समितीचे अध्यक्ष भरत सैल, सेक्रेटरी जयेश सावंत आणि खजिनदार जगदीश, कोर कमिटी, लाईफ मेंबर्स आणि माजाळी गावचे समर्थक हेमगेल्या संयुक्त विद्यमान कोंकण मराठा व्हॉलीबॉल लीग स्पर्धा 2025 सीझन 3 चे आयोजन माजाळी हिंगा युनियन हायस्कूलच्या मैदानाचेर पार पडलं. या व्हॉलीबॉल स्पर्धेत शेकड्यांची लोकांनी हजेरी लावून आपले समर्थन दाखवून ही स्पर्धा यशस्वी केली. उद्घाटन समारंभासाठी श्री विक्रम नाईक हे प्रमुख पाहुणे म्हणून उपस्थित असले आणि अंतिम सामन्याच्या समारोप समारंभासाठी श्री शेखर सैल हेमी प्रमुख पाहुणे म्हणून उपस्थित असले. कोंकण मराठा व्हॉलीबॉल लीग स्पर्धा ही पहिली वेळा कारवार सदाशिवगड, दुसरी वेळा भांडीछिट्टा बाड हिंगा आयोजित केली आणि 2025 ही स्पर्धा तिसऱ्यांदा माजाळीच्या युनियन हायस्कूलच्या मैदानाचेर आयोजित केली. एकूण मालकाच्या संघान या व्हॉलीबॉल स्पर्धेत भाग घेतलो. या स्पर्धेत अंतिम फेरी छत्रपती शिवाजी बॉयज मालक धीरज राणे आणि सहमालक मयूर प्रसाद राणे वर्सेस माजाळी हॉक्स मालक कमलेश सैल हेंचे भितर जालो आणि या अंतिम फेरीत माजाळी हॉक्स मालक कमलेश सैल हेमी विजेतेपद मिळवले. या स्पर्धेत शिवाजी बॉयजच्या पंकज नाईक हेमका सर्वोत्कृष्ट खेळाडू म्हणून निवड केली. Shivaji boys, Captain Pankaj, all for the toss. It's a huge one, big one, straight out of the court. Tail. and all the best. All the best. And Dheeraj Rane, the team with the giant figure Pankaj leading from the front. पण या टाइम आम्ही जाऊना क्राउड फुल सपोर्ट असा. जय शिवाजी. तो जास्त उलयना बट म्हणटा पळय आमी जशे डोंट जज अ बुक बाय इट्स कवर. सो आज फायनल पावून दाखयले तेणी की बुका भितर कित भरपूर कित बरयलें आसा. म्हाका की कॉम्बिनेशन आमकां गायड करपाचें पडटलें. गायड करचें ना. सो लास्ट टाइम आम्ही फायनलिस्ट आशिल्ले. सो दीस एज टुर्नामेंट आमचो बरो जाला. सो सपोर्टर्स सगळे आमगेरच आसात. सो आमगे ओके. जय शिवाजी. फाइनल और बेहतरीन फाइनल होने की डगार पे है और इसको बढ़िया ब्लॉक को खत्म करने की कोशिश में बेहतरीन फर्स्ट लाइन स्मैश 1 इंच. बेहतरीन कोशिश, बेहतरीन सर्विस लेके उसको प्लेस करने की कोशिश. वापस बॉल को गेम में लाने की कोशिश. बेहतरीन सीधी सिंपल सर्विस लेकिन अंक लेने की भी कोशिश उसमें थी लेकिन इसको खत्म दी बॉयज की तरफ से होने की जरूरत. बेहतरीन फाइनल का प्रदर्शन लेकिन कोशिश स्मैश के साथ वापस छत्रपति शिवाजी बॉयज अंक लेने की कोशिश में लेकिन प्लेसमेंट के साथ लेने की कोशिश में यहाँ पे पंकज. बेहतरीन स्मैश वापस सर्विस छत्रपति शिवाजी बॉयज की तरफ से स्मैश वापस. कुछ भी हो सकता है. स्मैश करने की कोशिश. बेहतरीन स्मैश. खड़े होने की कोशिश करें क्योंकि खून बार बार खौल रहा है. स्मैश के साथ खत्म करने की कोशिश लेकिन बेहतरीन रिटर्न और बेहतरीन कोशिश स्मैश के साथ. मजा इसको स्मैश के साथ खत्म करने की कोशिश लेकिन नाकामयाब. वापस करते हुए माजाळी हॉक्स सिंपल सा रिटर्न. पंकज वापस लेकिन स्मैश नहीं करे. प्लेसमेंट पे ज्यादा
मार देते हुए वापस यहाँ पे स्मैश की कोशिश लेकिन नहीं और इसी के साथ मजारी हॉक्स द न्यू KMV 3 चैंपियंस। शिवाजी महाराजाक नमस्कार करून आणि तुमकां सगळ्याक नमस्कार करून हांगा जमिल्ले सगळे स्पोर्ट्स लवर्स ऑर्गनायझर्स एंड आनी कोण आशिल्ले ते सगळ्याक तुमकां पयलें म्हणटा हांव ऑर्गनायझराचें अभिनंदन, कित्याक माजाळे म्हाका दिसता दिस इज द फर्स्ट टायम आय हॅव सीन सच ए बीग इव्हेंट स्पेशली फॉर स्पोर्ट्स. अशे जात्रा बित्रा जायते जातात पण दिस इज अ स्पोर्ट्स जात्रा म्हणल्यार हरकत ना तुमी, कित्याक इतले बरें डेकोरेशन, इतलो बरो पेंडल, इतले बरे खरेंच सुंदरशे ऑर्गनायझेशन केला. KMSC बरें सुंदर ऑर्गनायझेशन. तुम्ही खरेंच तुम्ही म्हाका दिसता तुम्ही सगळ्यांनी बरी ताळी मारील बरें हांकां सगळ्यांक. आणि दुसरें कितें जाणा मरे, आमी हे आज सगळे जाण गोंयांत सेटल जाल्ले आसात. सेटल जाला म्हळ्यार ते गोंयांत काम करतात. कर्मभूमी त्यांची गोंयांत पण जन्मभूमी त्यांची आमचे कारवार, परंतु ते थंय वचून काम करतात. ॲट द सेम टायम थंय बी स्पोर्ट्स एक्टिविटीज करतात. ॲट द सेम टायम ते आपले गांवाक विसरनात. दिस इज द स्पेशालिटी. आणि तांकां परत एक फावटी तुमी ताळी मारची पडटले. गांवासाठी ते खुबशे कितें ते करूं लागलात. नाल्यार एक फावटी कितें आसता, आमी भायर वतात आनी गांवाक आमी विसरतात, पण हे तशें केलें ना तांणी. आनी दुसरें स्पोर्ट्स लवराक खुबशे कितें कितें आनी एक सांगता तुमकां स्पोर्ट्सा बद्दल हांव सांगता तुमकां. स्पोर्ट्स आतां न्यू यंग जनरेशन आसा न्ही, तांकां सांगता चडान चड इवन पेरंट्स जे कोण आहा न्ही, तांकां स्पोर्ट्साक चडान चड तुमी एनकरेज करा, मोटिवेट करा. कित्याक स्पोर्ट्स हितूंतल्यान आतां पळय अंपायर थोडे तरी एक पॉकेट मनी सुट्टा, कितें लायनमॅन म्हणटात थोडे तरी पॉकेट मनी सुट्टा, जायते आसतात स्कोरर म्हण आसता. अशें स्पोर्ट्सान दुसरें स्पोर्ट्साचें अनेक कितें आसता. हांव आतां पळय हांव सगळे कडेन खेळटा, क्रिकेट खेळटा, सावड्डे बिड्डे म्हाका सगळे जाण वळखतात. खंयच्या जर ऑफिसा वचत न्ही तुमकां फडक्कन काम जातात. अरे सैल भाई कितें आयिल्लो, रोखडी काम जाता तुमगेले. खंय वळख इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा वच, BDO ऑफिसा वच, नाल्यार आनी खंयच्या एग्रीकल्चरा वच. सैल भाई कितें आयिल्लो तूं, यो पुलीस डिपार्टमेंट पुलिसाचेर गेल्यार सुद्दां पुलीस स्टेशनार गेल्यार बी तुमकां सगळी काम जाता तुमची. सो म्हणून सांगता हांव तुमकां सगळ्याक स्पोर्ट्स एक्टिविटीक तुमी सगळ्यान पार्टिसिपेट जावप, स्पेशली यंग जनरेशन आसा. आता दुसरे माजाळी हॉक्स म्हणजे आमचे माजाळी गवर्नमेंट सगळे जाण सांगता माजाळी आमी सपोर्ट करता म्हणून. कित्याक काय म्हणत जाल्यार माजाळी आमचें नांव आसा म्हणून. एनी हाव कॉंग्रॅच्युलेशन टू माजाळी हॉक्स अँड एट द सेम टायम छत्रपती शिवाजी बॉयज न्ही तांकां बी कॉंग्रॅच्युलेशन. अँड सगळ्याक जे कोण पार्टिसिपेट जाला पळय सगळे टिमी त्यांच्या बी ओनराक प्लस प्लेयराक सगळ्याक हांव कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. आणि म्हाका हांगा चान्स दिल्ले बद्दल जयेश आनी तुमची टीम सगळी म्हाका इतली हॉनर खूब केलें न्ही. सो हांव तुमकां हांगा म्हाका 2 शब्द उलोवंक दिल्ले बद्दल आनी चीफ गेस्ट केल्ले बद्दल तुमकां सगळ्याक धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू. शुभरात्री. नरसिंह मार्केट कारवार तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा अर्चा, होम हवन, गृहप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकडी, तुळशी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हणल्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्सांच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार.
कारवार अरबी समुद्र आणि काळी नदीचं संगम स्नान, निसर्ग सौंदर्याने नटिल्या चित्ताकुला सदाशिवगडावर शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय. एफिलिएटेड टू CBSE एप्लिकेशन नंबर 830173. ऍडमिशन सुरू असा. नर्सरी, प्री केजी, LKG, UKG आणि पहिली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू. प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळा सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडोर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा असलेले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला, सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598. मोबाईल नंबर 9480789670. इथल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कॉमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.